जेन्ना तुमी एलायन्साचें चिंतलें तेन्ना तुमी हें चिंतूं ना की आमकां सीट शेअरिंग करचें पडटलें आनी ज्या ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे तुमचे भुरगे जे रावल्ले जिल्हा पंचायत इलेक्शनांतल्यान आमी कॉन्टेस्ट करतले थंय कॉम्प्रोमायज जातलें म्हणून पळय आमी हे सगळो विचार केल्लो आमकां खबर आसलें की आमकां कॉम्प्रोमायज करचें पडटलें आमची सिटां सॅक्रिफायस करची पडटली आमची लिडरशीप जी आसा कितलेशे लिडर्स जे आसा ते असेंब्ली इलेक्शनाक पासून बसलेले आसा सो थंय पासून आमकां ते मायनसान वयतले आनी आमी ते सॅक्रिफायस करचें पडटलें हेंय आमकां खबर आसलें आनी हें आमी जे आमची डिस्ट्रिक्ट दोनूय डिस्ट्रिक्ट कमिटी आसा तेंचेर डिस्कस केल्ले आमची जी कोर कमिटी आसा हेंचेर डिस्कस केल्ले आनी तेंकां हितून घेवन कॉन्फिडन्सान घेवनूच आमी हें फुडलें पावल मारलेलें आमी अशें धरूंक ना आमी एवरी टायम कितें जाता खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सीन पासून इशू जालो सीट शेअरिंगाचो इशू जालो नाल्यार त्या टायमार आमी ते कॉन्स्टिट्युएन्सी कडेन गेले आनी तेंचे कडेन उलयले तेंचो ब्लॉका कडेन उलयले आनी तेंचेर डिस्कशन करून कितें आसा सोडपाचें आसा कितें सोडपाक ना हें सगळें डिस्कशन जावनूच हें फुडें गेल्लें अशें न्हू आमी मॅच्युअर्ड वेन हें काम केल्लें आसा आमी आमचे ब्लॉक जे आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन आयज तुमी पळया नाल्यार काँग्रेसी सारकें काँग्रेस येता उठ्ठा आनी बोवाळ मारता आमकां एलायन्स नाका हें नाका तेंचे ब्लॉक एक येता आमकां हें नाका तें नाका मात आमचें हांव तुका कॉन्फिडंटली आनी खूब उमेदीन सांगता की आमचे रेव्होल्युशनरीज हेंच्यांनी आयज स्वता जावन सॅक्रिफायस केले फक्त गोंयाक लागून आनी गोंयचे जनतेक लागून की गोंयान सरकार बरो जावपाक जाय आनी हो BJP सरकाराक भायर बसोवपाक जाय. तुम्ही पळयतात GNH.